हांवें पळयलां की आमचो DGPन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयला की एक IGP वांगडा आनी SP नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाचे SP वांगडा आनी सांगपा लागलो की SITची गरज ना म्हूण इन द कॅश फॉर जॉब स्कॅम. डेली आमी पळयतात केस येतात, FIR रजिस्टर जाता आनी कोणा अरेस्ट करतात. कोर्टेनी घोटाळा चालू आहा तो आमकां भायर सरता तो दिसता. म्हजे प्रश्न कितें, DGPन कित्याक प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्या? कोण सांगला ताका प्रेस कॉन्फरन्स घे म्हूण? आमची डिमांड आसा ते 1 man commission under Inquiry of Commission Act headed by a retired High Court judge. हे आमगे सिंपल. तूं कित्याक येयलो प्रोटेक्ट करपाक? कोणा प्रोटेक्ट करपाक येयला? बाबूश मोन्सरात. तुमचो मंत्री आहा तो BJPचो, गोंयच्या सरकाराचो मंत्री. ताणें सांगलां की एक इंडिपेंडंट कमिशन 1 man कमिशन आसूंक जाय. कोण आहा तो फाटल्यान, कोण भितर आहा तो तेगे नांव काडपाक. काल रवी नायकान म्हणलो की गॉडफादर आनी गॉडमदराक धोतले म्हूण. आनी आयज लक्ष्मीकांत पार्सेकारान म्हणलां की हे एजंटाचे बिजनस चालू करूं जायना विदावट कनेक्शन विथ द पॉलिटिशियन. म्हणलें सगल्यांक खबर आसा. हें आमकां लिपोवपा जायना. आनी आमचे भुरगे आसात ते, आमचे तरणाटे आसात ते शिंकून एग्जाम दितात आनी असलो तेंचो चान्स गेलो जाल्यार तुमी चोरयांनी जॉब्स दुसऱ्यांक दिले जाल्यार आनी कितें उरलें भुरग्यांचें? आमचे भुरगे फकत फ्रस्ट्रेटेड आसनात, गोंय सोडून वयतले. हांव आतां दुसरो प्रश्न घालूंक सोदतां. हें DGPक प्रश्न. आमचे गोंयचे पुलिसीचे एक वेबसायट आसा आनी त्या वेबसायटाचेर FIR अपलोड करतात म्हूण फावोर न्ही आमकां. सुप्रीम कोर्टान एक डायरेक्शन दिलां ती FIR विदीन 24 hours अपलोड जावपा जाय म्हूण. आनी मॅक्सिमम 72 hours दितात कित्याक सेन्सिटीव इन्फॉर्मेशन. आनी थोडे गोश्टाची कोणी विक्टीम इज अ वुमन, मायनर असले अपलोड करपाचें न्ही कित्याक तेंगे प्रायवसी डिस्टर्ब जातलो म्हूण. सो एक रिजन आसपा जाय. हांव विडियो कास्ट न्ही पळयले, हांव वेबसायटाचेर परत गेलो. वेबसायटाचेर लास्ट FIR अपलोड केलो आहा तो 13 November 2024. आयचो दीस जाला 17 November 2024. वाय इज युअर FIR नॉट बीइंग अपलोडेड? प्रश्न कित्याक? तुमी प्रेस नोट दितात, तुमी प्रेसाक सांगतात आनीक FIR आयलो, उमके मनशा नाजाल्यार बायलेक धरलो, तुमी सगळे सांगतात, हें इन्फॉर्मेशन सगल्यांक दितात, खंयचे सेक्शन लायले ते. FIR कित्याक ना? आनीक एक हांव DGPक सांगूंक सोदतां. मातशें विचार कर सगळे पुलीस स्टेशनार खंयचे कंप्लेंट असले आयले ते आनी खंयचे रेजिस्टर जाले नात ते. एनी केस रिलेटींग टू अ कॅश फॉर जॉब demand should be reported to you which has not been registered, and you should take action to pull up the police officer who has done it. Who has done it means who has defaulted in registering the FIR. I call upon you to immediately take action, take stock of it, and so that nobody is protected, no one is shielded, and only justice is what the police are required to be done, which should be done, and nobody, howsoever high, should be protected by the police.